णव्वेचे विद्यार्थी रिझल्टाची वाट पळयनासतना धावेक बसतले. फेल जाल्यार धावेचो अभ्यासक्रम चालू आसतना सप्लिमेंटरी एक्झाम दिवन णव्वी पास करूं येता. शिक्षण सचीव प्रसाद लोलयेकार हेड ऑन. लाडली लक्ष्मी येवजणेच्या फाटल्या 3 वर्सांत 4311 अर्ज वुमन अँड चायल्ड खात्याकडेन पेंडींग. जुलय 2024 मेरेन क्लियर करपाचें मंत्र्यान दिल्लें उतर व्हांवलें. दिल्ली विधानसभा वेंचणुके खातीर प्रचार करपाक गोंयचो मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आनी गोवा आपाचे फुडारी दिल्लींत. मुख्यमंत्री मोतीनगर जाल्यार वेंझी प्रचाराक भोंवता मेहरावलींत. 2016त रेल्वेंत बॉम्ब आशिल्ल्याचो होक्स कॉल करपी मल्लिकार्जुन पेडणेकार आनी अविनाश पेडणेकार निर्दोश. सांगें जेएमएफसी कोर्टाचो निवाडो. पुरावे नाशिल्ल्याचें कोर्टाचें निरीक्षण. मयेकारांचो ग्रामसभेन कायदो महाविद्यालयाक विरोध. आदी मयेकारांच्या जमनीचो प्रश्न सुटावो करचो म्हूण मागणी. बेतालभाटी नव्या प्रकल्पांनी स्विमिंग पूल बांदपाक दिवचे न्हय म्हूण थाराव. रामतळे आनी साईनगरांत कोमनिदाद जमनीचेर बेकायदेशीर तरेन बांदिल्ली 60 घरां मोडून उडयतले. नव्यान वेंचून आयिल्ल्या हळदोण कोमनिदाद अध्यक्षाचें उतर. आनी तिळारीचो कालवो फुटिल्ल्यान अस्नोडेच्या शेतकारांचे उदकाक हाल. 60 एकर जमनीवेली शेतां सुकली. डब्ल्यूआरडीन गेल्यार एकमेकांचेर दुखलता. लाखाच्या लुकसाणीचो दावो.